पिसुर्ल्या ह्या गांवांत मारसोडो ग्रावंडाचेर फाल्यां 5:30 वरांचेर 15 जानेवारी ह्या दिसा फाल्यां ती जातली. आनी त्या मिटिंगेक आमी अवेरनस क्रिएट करतले, जशें आमी आझाद मैदानाचेर केल्लें. पूण ह्या मिटिंगेन जशें आमी सांगलेलें की एक एक एक्सपर्टाक आमी हाडटले, एक एक जो सायंटिस्ट आसतलो, एनवायरमेंटलिस्ट आसतलो, एक्टिविस्ट आसतलो, ताका आमी प्रत्येक मिटिंगेक हाडटले आनी लोकां फुड्यान तेंचे विचार दवरतले. जाल्यार फाल्यांच्या मिटिंगेक आमच्या वांगडा आसतलो आमचो गोंयचो एक सायंटिस्ट, तेजें नांव जावन आसा डॉक्टर नंदकुमार कामत. ताका आमी रिक्वेस्ट केल्ली की जेका ताका हांव पयलींच्यान हांव जेन्ना कॉलेजीन आसता, युनिवर्सिटीन आसलो तेन्नाच्यान वळखता. सो ताका आमी रिक्वेस्ट केली की सर तुमी येवन ह्या विशयाचेर तुमी तुमची जी नॉलेज आसा, तुमचे जे एक्सपर्ट ओपिनियन आहा ते तुमी दवरचे म्हणून. आतां डॉक्टर नंदकुमार कामत हे हेच्या पयलीं ते तुमी जाणा आसतले की गोंयच्या प्रत्येक न्हंयचेर तेंच्यांनी अभ्यास केला आनी one of the best expert on all the rivers of Goa, one of the best expert. तेणी प्रत्येक न्हंयचेर स्टडी केल्ली आसा आनी स्पेशली म्हादय बेजीन प्रत्येक काना कोपऱ्यान भोंवन म्हादय कितें, म्हादय कितें केल्यार आमी वाचोवंक शकता, म्हादय कितें आमी करपाक जाय, म्हादयचें उदक कशें यूज करपाक जाय, सगळ्याचेर तेणी अभ्यास केल्लो आसा in detail, in scientific way. तो तुमच्या फुड्यान त्या दिसा दवरतलो. सो ताका लागून आमी फाल्यांची मिटींग दवरल्या. सो त्या मिटिंगेक तुमी सगळ्यांनी येवचें हो तुमकां उलो मारता.